लोकांचो आणि हेर आमदारांचो विरोध पळोवन आमदार राजेश फळदेसाय हांणी मारलो यू-टर्न। सनबर्न फेस्टिवल दक्षिण गोंयांत जातलो ही म्हायती सगळी कडेन पावल्या उपरांत आमकां ओल्ड गोवान मिनी सनबर्न जाय, जेणे करून आमच्या भुरग्यांक दक्षिण गोंयांत वचून रातचे उसरा परत येवपाक पडपाना अशी मागणी आमदार राजेश फळदेसाय हांणी केल्ली। मात डिसेंबर म्हयन्यात गोंयच्या सायबाचें एक्सपोजिशन जातलें आनी अशें आसतना सनबर्न सारको इव्हेंट ओल्ड गोवान कित्याक जाय असो प्रश्न करत लोकांनी तशेंच हेर आमदारांनी राजेशांची टिका केल्ली। मात सगळ्याच वटेंतल्यान विरोध आशिल्ल्यान आमदारान आपलो प्रस्ताव फाटीं घेतलो। लोकांक नाका सनबर्न, आमच्या गोंयच्या सायबाचें एक्सपोजिशन आसा, मागीर आमकां आनी कित्याक जाय सनबर्न, आमकांय नाका अशें म्हणत तांणी आपलो विचार बदललो। मिनी सनबर्न हांव ओल्ड गोवान हाडटा ह्या हेलिपॅडार। आमच्या भुरग्यांकूय थंय इतले पयस वचून थंय त्रास काडपाक नाका, सांजे 2 गेले जाल्यार रातचे पावतले तें नाका, कळ्ळें न्ही। सो जर जालो जाल्यार एक मिनी सनबर्न जो व्हडलो शो नाका आमकां, तो बारीकसो आमकां मेळटलो ते आमकां आशा आसा। आनी जालो जाल्यार हांव हाडटलो। आमकां सनबर्न नाका, पण आमी एक मिनी पार्ट म्हटलेलो तो एक शो आसता पळय तो, पण आमकां ह्या फाटी गरज ना, कारण आमचे गोंयचे ह्या डिसेंबरान नोव्हेंबरान नोयेना सुरू जाता आनी डिसेंबरान आमचें एक्सपोजिशन चालू आसा, आतां नोव्हेंबरान स्टार्ट जातलें ते आमकां न्ही, ते आनी आमकां नाकात। मिनी म्हणजे सनबर्नूच येयलो असो जाल्यार अरे सनबर्न आमी खंय हाडटात आनी तितलो जागो आमचे कडेन आसो नाका, तेका जाय जागो कितलो रे, तेका जाय ऑलमोस्ट 30-40 एकर जागो मरे आमचे कडेन खंय आसा। पण तुमी तो मिनी ऑर्गनायज करपाक बाबा अशें कितें हें केलें ना? मिनी म्हटल्यार एक्चुअली मिनी म्हणजे आमकां नाका तो, लोकांक नाका तो नाका, लोकांक नाका तो, सो आनी फुडें ना आमकां नाका।